आम्ही मोरतली मागीर झाडां ना जाले ते झाडां आमकां अगर आमकां झाडां ना जाल्यार मागीर आमकां ऑक्सिजन मेळना. ऑक्सिजन आमकां इम्पॉर्टंट आसता. आमकां झाडां लावपाक जाय कित्याक आमकां उदक मेळटा. Our message is please don't cut trees. Message to the forest department, please help us protect the trees. Whenever we complain about any tree cutting happening, we expect the forest department to stand for the trees. Asagaon was known as Fulansa Gaon, and what I see right now, there are no flowers in Asagaon, so it's very very disturbing. झाडं लायल्यात आता सध्या? आम्ही बादाम मागीर सायलो मागीर आमची भेंडणीची झाडां मागीर जामून मागीर चिचो आमला. कित्याक म्हणून गॅप दवरूंक जाय? कित्याक प्लांट में उडलेले काय ना त्यांची ब्रांचीस ऑलमोस्ट एके सायडीन 3-6 मीटर ताका जाय पडटा बादामांक. 6 मीटराचे तो स्फियर करता. ओके. रेडियस रेडियस इतलो कव्हर करता म्हणजे तेका सोडूंक जाय. बट नाल्यार दोगांचे केस ना. But our drive to plant the trees should continue. Life is full of troubles. There is no easy path, and there is a future for the young generations. We are doing for the love of our village, which is becoming concretization because of demand from the elite people who come and wants to live and destroy the greenery of Asagaon. ओके ओके ओके. आमी तर कितें करतले एनवायरमेंट सेव्ह करपाक जाल्यार कॉन्क्रिटायझेशन जे चल्लां पळय ते मातशें खंय तरी बंद जावपाक जाय. आम्ही 5 years बॅक आम्ही इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केलो आनी ह्याच जंगलात आम्ही प्लांट करताले. आणि सी कशें आसता प्लांट केले जाल्यार तरी लोक काही समाजकंटक जे असतात त्यांच्यानी ती प्लांट उडून उडयली विच इज व्हेरी बॅड. आज आम्ही आसगांव सेफ आसगांव म्हणून एक मोहीम चालू केल्ली. तितून आम्ही आज कितलीच झाडां लायले. हे आसगांवचे आमचे भुरगे यूथ जावं महिला सगळे जाण येवन हांगासर आज डीप फॉरेस्टान आमी झाडां लायता. हांव एक गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की तुमी हे व्हडले व्हडले विला बांदूंक दितात देल्लीकारांक ते बांदूंक दिवचे न्ही. बांदूंक दितना तुमी आमची झाडां सांबाळून बांदूंक दिवपाचें तांकां. अशें न्ही सगळे कातरून उडोवन आनी कॉन्क्रीट करप. हे आमकां झाडां धरूंक जाय. आतां आमी झाडां कित्याक लायता फुडल्या आमचे पिडयेक. आमी तांकां कोणाक ब्लेम करना पण गव्हर्मेंटूच लायता आनी तेंचे थोडे कोण आमी कोण उजो घालतात डोंगराक जाल्यार आयज जे डोंगराक म्हणजे इतके उजो घातले अरावंड एका दिसाक 50-50 60-60 डोंगराक आख्या गोंयांत उजो घालताले जाल्यार तेंकां आयज पासून तेंचो शोध घेवंक ना जाल्यार ते कोणाक ते धरूंक ना जाल्यार गव्हर्मेंट हांव डोंट नो ते कितें झाडां लायतात आनी ते आमी आतां जाल्यार कितें ते चोर पुलीस गेम खेळल्या अशीं. तुजें नांव कितें? रियांश. आम्ही मोरतली मागीर झाडां ना जाले ते आमकां जेव मागीर तेतून असं आसता की ते गेले नान उतरले जाल्यार आमचे सास येवचे ना आमी मरता. हे आतां झाडां लायना जाल्यार आमी मरतले न्हू कापीत जाल्यार. खूप सारे अन्य दिसता ते आणि आम्ही पडतली मागीर ना जाले झाडां. तू कितें म्हणटा सगळ्यांनी झाडां लावंक जाय म्हणटा वरा आसता न्हू तुका झाडां आमकां सास येता. श्वास येता आमकां ऑक्सिजन दिता न्हू. ऑक्सिजन ना आमकां मरता मागीर मरता आमी सगळीं मरतले. सारकें सारकें. पण सगळ्याक ते झाडां घालपाचे. ओके ओके. तुम्ही पयला कितें हांगा कितें जाता ते सगळे मदीं सास ना जेन्ना आनी हेका लागून आयजच्या न्हू आमकां हांगा सगळ्याक घालपाक जाय झाडां. ओके म्हणून तुमी सगळे झाडां लायता वर सगळे जाण आस्कोकार सगळीं आहा न्हू झाडां घालतात तेंची आमकां तेंची सास येना मरता. सास येना. बरें बरें. रियांश बरें तुजें नांव? हय. ओके थँक्यू. सगळ्याक ना आमी सासानूच मरतली. बरें बरें थँक्यू. सगळ्याक घालपाचें. ओके आतां झाडां लावया चल आमी. आनी सगळे झाडां घालात. ओके थँक्यू. ओके. खंयचे क्लासीन तूं? केजी. ओके ओके थँक्यू. सो माझे नाव सना पार्सेकर. हांव 6th स्टँडर्डार आसा. सो झाडां आमकां अगर आमकां झाडां ना जाल्यार मागीर आमकां ऑक्सिजन मेळना. ऑक्सिजन आमकां इम्पॉर्टंट आसता आमचे बॉडी हेका आनी झाडाक लागून आमकां जेवण बी मेळटा. सो अगर झाडां ना जाल्यार आमकां जेवण काय ना जाल्यार ऑक्सिजनूय ना. जस्ट आमी हांगासर झाडां लावपाक येता. हांगासर खंय आतां बिल्डिंगी जाता वयल्यार हांगा झाडां एक मातशी बी ना. सो हांगा झाडां ना म्हणजे थोडे शेतांनी बी आतां आमकां झाडांच लावची पडटा. सो झाडां
इम्पॉर्टंट असता आमकां ओके आणि वयल्यान झाडान थोडी जाणां शेतकार आसता ते काम करून थकता आणि झाडां आमकां सावळी दिता. सावळी दिता. ओके तू आता एक डिस्ट्रक्शन जाता पळय झाडां लायना आतां गव्हर्मेंटाक कितें तूं अपील करताय? हांव सांगतलें की झाडां चोड लाया आणि ते कट करिनाका. अगर कट केले जाल्यार आमकां जेवण बी ना, वयल्यान आमकां ऑक्सिजनूय ना. या थँक्यू. या तुझें नाव सांग आनी कितें तू कित्याक झाडां लायता तें सांग. माझे नाव नैतिक गिरीश वर्धनकर. हय हांव थोडान शिकता. आमकां झाडां लावपाक जाय कित्याक आमकां उदक मेळटा. झाडां ना लावंक नादा आमकां ऑक्सिजन घेवन जावचें. ओके ओके थँक्यू. येस मॅम. We've had such a fun afternoon planting trees on this beautiful hill in Asagaon. And this is what it's meant to be, to appreciate nature, to love nature. And even as we have been planting trees, we have this message that look, there is a lot of people coming up on this hill, but they're also littering. There's so much of plastic bottles on this hill. There's a beautiful pond, and around the pond full of plastic. Now, even as we are trying to grow trees here, our message is please don't cut trees. Message to the forest department, please help us protect the trees. Whenever we complain about any tree cutting happening, we expect the forest department to stand for the trees and stand for the people of Asagaon who love the trees. Thank you. Yeah, thank you. Asagaon was known as Fulotsa Gaon, and what I see right now, there are no flowers in Asagaon. So it's very, very disturbing. I myself made Asagaon my home 25 years back, and it was such a beautiful village. And today they have taken the initiative, so I decided to come and participate and do my bit. At least I managed to plant 5 trees. But I think the whole village has to come together and save the village from all this concretization and make Asagaon once again the beautiful village which was known as Fulotsa Gaon, or the village of flowers, which we don't see it any longer. Thank you. Yeah, thank you, sir. Sir, your name? I'm Daniel D'Souza. Okay. मागीर कसले झाड ते? हे मरे बादामाचे. बदामाचे कसले झाडां लायल्यात आता सध्या? आमी बादाम, मागीर सायलो, हा मागीर आमची भेंडणीची झाडां, मागीर जामून, ओके. मागीर चिचो, आमला, म्हणजे डिफरंट व्हरायटीचे तितले आमी आमच्या डोंगरार लावपाक चिंतला. ओके. आणि कित्याक जे भाशेन लोक म्हणटात आमचे माकड जावं थोडी जानवरां सकयल देंवता, कित्याक माकडांक आमी कांय दवरूंकूच ना खावपाक, सो ते मागीर आमच्या सकयल विलेजीन देंवतात. सो आमच्या लोकांचे केळी खावपाक जावं आनी कितें खावपाक. सो ह्याच इनिशिएटीव घेवन आमी एक ड्रायव्ह हो ऑर्गनायज केल्लो, प्लांटेशन ड्रायव्ह हो आसगांव, सेव आसगांव. सो ह्या निमतान खुबशीं झाडां लायल्या. ऑलमोस्ट आमी आतां 200 सुमार झाडां आमच्या हे दोंगरार लायिल्लीं आसा. बरी गोश्ट आमच्या विलेजान आमकां बरो सपोर्ट दिलेलो आसा, बरो प्रतिसाद दिलेलो आसा. तशें आमचे तरणाटे यूथ आनी आमचे येळलेरी जाणटे सगळे जाण मेळोन आमी ही झाडां आयज लायिल्लीं आसा. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की आयज ते येयले हांगा आनी ह्या प्लांटेशन ड्रायव्हान तेंच्यांनी पार्टिसिपेट जाले आनी आमच्या गांवांक लागून आनी आमचो गांव वाचोवपाक आनी हो गांव परतून आसलो तो ग्रीन करपाक लागून आयज हो इनिशिएटीव आमी घेतलो. सगळ्यांचे खूब उपकार आनी देव बरें करूं. मातशें गॅप दवरा. बादाम जाल्या, बादामांक एक 3 मीटर सुमार 3-4 मीटर गॅप जाय. तो 3-6 मीटर सुट्टा बादाम. कित्याक म्हणून गॅप दवरूंक जाय? हय, कित्याक प्लांट मागीर व्हडले जाले काय ना तेंचे ब्रांचीस. हय. ऑलमोस्ट एके सायडीन 3-6 मीटर ताका जाय पडटा बादामांक. 6 मीटराचे तो स्फियर रेडिएशन कवर करता. ओके. रेडियस रेडियस इतलो कवर करता म्हणजे तितले तेका सोडूंक जाय. बट नाल्यार दोगांचे केस जाता म्हाका. ओके. तुमचें नाव कितें? हांव महेश गोंयकार, महेश गोंय, आसगांवचे. आसगांवचो हांव. But our drive to plant the trees should continue. Life is full of troubles. There is no easy path, and there is a future for the young generations. We are doing for the love of our village, which is becoming concretization because of demand from the elite people who come and wants to live and destroy the greenery of Asagaon. I appeal to all the youth all over Goa, not just Asagaon. आमचो एक गांव फुलांचो गांव म्हणून हे आसलो. आता फुलांच ना जाल्यार
आनी आतां थोडी झाडां उरल्यान ती आतां हे भायले बिल्डर येतात लॉबी हे पळयल्या आतां 39A येवपाचे मिनिस्टर हे कोत्ताय हे सगळें निसंडन जावपाचें आहा. वी आर स्ट्रगलिंग उदक पिवपाक. फाल्यां आमकां नितळ उदक मेळचें ना. वी आर हेडिंग लायक बेंगलोर सिटी. इट इज अ ब्युटिफूल विलेज. खंय ना खंय तुका दिसता नेक्स्ट गुडगांव मेन जाता काय दिसता देवटे सायडीन इतकें ना पूण लोक जागरूक जावंक जाय विदाउट एनी पॉलिटिकल एफिलिएशन एट अ लोकल लेवल. नॉट शूड बी पॉलिटिसायज. दिस इज अ पॉलिटिकल field where everyone has to come and look for the greater glory of the village. आमी शिरीष वयतले रिटायर जातली परत फुडें आहा पळय तिंगा कितें तरी सांगूंक जाय आमी. जाल्यार कितें म्हणटले तुमी आसतना कांय करूंक ना. सारकें सारकें पयशे आसतले लायक इट वूड बी लायक कोवीड टायम. कोवीड जाले लोक भियेले कितें जोड ना ते खावंक मेळटले ना पळय ते. परत आतां कोवीड जाले भिरांत गेली. सो वी हॅव बिकम अ शेमलेस जनरेशन. आय एम सॉरी टू से द एड्युकेटेड आर द वर्स्ट कल्प्रिट in all the field. Be it the exploitation of the poor. I think the poor are working hard for their daily life and they're doing wonderful to live a simple life which God had created. There is आमचे हेतून म्हणणी आसता ती कितें ज्यान सगळें रोचलां सगळ्याचे एका कितें म्हणटा तें फॉर द नीड ऑफ द पीपल नॉट फॉर द ग्रीड ऑफ द पीपल. सारकें. थँक्यू. तुमचें नांव सांग परत. आय एम ग्रेगरी सिक्वेरा फ्रॉम मासागांव बायरो आलतो. या थँक्यू सर. फॉरेस्टाची गाडी चडच्यो ओके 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 या भाई कसली झाडां लायता ही सगळी झाडां ह्याची चिसो आणि पयलीं नांव सांग तुजें. माझे नाव रुपेश. ओके आनी कळ्ळें आतां आमी झाडां हे एक्चुअली आमी आसागांवच्या पठाराचेर आसा. हे जे आमी झाडां लायता पळय हे म्हाका दिसता एक फर्स्ट एड कशी आमी करता सध्या. ओके आणि खरो जर आमी तर कितें करतले एनवायरमेंट सेव्ह करपाक जाल्यार कॉन्क्रिटायझेशन जे चल्लां पळय तें मातशें खंय तरी बंद जावपाक जाय. कित्याक प्रत्येक गांवांनी आमी पळयता प्रत्येक कॉन्क्रिटींग करतात आनी उदीक जे आमचे जमनीन वचपाक जाय ते खंय तरी स्टॉप जाल्लेले आसा. सो तेका लागून आमी पयलें काम करपाक जाय की आमी कॉन्क्रिटायझेशन मातशें कमी करपाक जाय जेणे करून जे नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर आसा तो आमकां सेव्ह करपाक जाय. ओके. आनी एक धाकटी मेसेज गव्हर्मेंटाक तुका आदी खबर आसा न्हू स्कुलांनी झाडां दिताले सगळ्या शाळेंनी बी ते चडशे खंय ना खंय असं हे जालें गायब जाल्लेले आसा. एक झाड लायतात आतां एकूच झाड लायतात येवन हे जे म्हाका दिसता तुमी झाडां लावपाचो कार्यक्रम आतां परत गव्हर्मेंटान स्टार्ट करपाक जाय खंय तरी आनी होच रायट टायम आसा कित्याक पावस सारको पीक सिजनाक आसा जमीन बरी आसा आनी उदीकूय आतां जमनीन भरपूरशे पावलेले आसा. सो नॅचरल सोर्स उदकाचो तेका मेळटलो आनी खुबशीं झाडां जावपाक शकता. तुका हे दिसना की एवरी 3rd मंथ असले ड्रायव्ह जावंक जाय म्हणून 3 म्हयन्यान तरी 3 म्हयन्यान अशें कितें तरी जावपाक जाय. आनी मेन कितें आसा झाडां लायलीच म्हणून जायना परत ती सेव्ह करपाकूच गव्हर्मेंटान पावलां उचलपाक जाय कित्याक प्रत्येक कडेन परमिशनां दिवन बरी बरी कितलीशीच वर्सांची झाडां आमी हांगा कापलेली पळयतात. सारकें. डेव्हलपमेंट जावपाक जाय डेफिनेटली जावपाक जाय पूण कितले आमी एनवायरमेंटाक सेव्ह करता हे इम्पॉर्टंट आसा. डेव्हलपमेंटाच्या खासदार आपल्या एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करून आमी डेव्हलपमेंट करता म्हाका दिसता ते कांयच फायद्याचो ना कित्याक येणाऱ्या काळान फुडें फुडें खूब डिफिकल्ट जावपाचें. आतां आमी पळयता जुलयच्या एंड ऑफ जुलय आसा. नॉर्मली आमकां 100-110 वर्साक जातालो पावस. डिस्ट्रक्शन इतलें जाल्लेलें आसा आनी पावसान ऑलरेडी 100 क्रॉस करून हें जाल्लो आसा. आमी खंय तरी एनवायरमेंट आपलो नेचर हे चेंज करीत जाता हें आमकां कळपाक जाय लोकांक आनी एनवायरमेंट सेव्ह करपाक लागून खुबश्यो गोश्टी आमकां करपाक जाय. ओके थँक्यू. परत म्हाका तुजें फूल नांव आनी म्हाजें नांव रुपेश गांवस. थँक्यू. थँक्यू. मातशें सांग न्हू झाड बीन लायता कित्याक लायता आनी तुजें नांव पयलीं सांग. गुड इव्हनिंग. गुड इव्हनिंग. माझे नाव मनोज सावंत. हो जो आम्ही इनिशिएटिव्ह घेतला इट इज नॉट न्यू टू अस. आय एम affiliated to Green Riders and Trekkers. Okay. Every year we do the plantation. Okay. It's good to know that Asagaon people have taken an initiative की हे plantation घेवप. For your information, आज जो ग्रुप आसा ते भितरले 5 जाण मनीस आमी 5 years back आमी हो इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केलो आनी ह्याच जंगलान आमी प्लांट करताले. आणि सी कशें आसता प्लांट केले जाल्यार तरी लोक काही समाजकंटक जे असतात त्यांच्यानी ती प्लांट उडून उडयली विच इज व्हेरी बॅड. वेन वी केम टू नो मी ताका समजायले की अशें न्हू ते अशें अशें मागीर ताका कळ्ळें की हे जे आमी कितें केलां पळय तें बरो फॉर अ गुड कॉज. आणि वॉट वी प्लांट इज ऑलवेज अ फ्रूट बेरिंग प्लांट्स.
ओके ओके कळ्ळें न्हू हा, हा. आनी आफ्टर लॉंग अशें जालें की आमच्या विलेजर्सांनी हो इनिशिएटीव्ह स्टार्ट केला विच वॉज स्टार्टड बाय अस 5 years बॅक. ओके ओके नायस. कळ्ळें न्हू. सो तोच आतां इनिशिएटीव्ह परत स्टार्ट जाला. बरी गजाल. सो आमी हे परत कंटिन्यू करतालेत आनी ऑफकोर्स जे प्लान करता पळय तेचेर आमी परत नजरूय दवरतले आनी वी विल सी दॅट नो बडी ओके ओके अप्रूव्ड. ओके म्हणजे तुम्ही नजर मध्ये मध्ये फावड घालता. मारच पडले न्हू कित्याक सांग ह्या हेच्या पयलीं आमकां भोगला हें. कळ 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 कळ्ळें न्हू. Yes, सो वी हॅव टेकन अ गुड इनिशिएटीव्ह. आय अप्रिशिएट आवर विलेजर्स तेंच्यांनी कितें बरें केलां पळय ते. ओके थँक्यू थँक्यू. एन्जॉय येतो. चंदन बाब मातशें सांग पळय बरं. नमस्कार, माझं नाव चंदन मांद्रेकर. आज आम्ही आसगाव सेफ आसगाव म्हणून एक मोहीम चालू केल्ली. तितून आम्ही आज कितलीच झाडां लायल्यात. हे आसगावचे आमचे भुरगे यूथ जावं महिला सगळे जाण येवन हांगासर आज डीप फॉरेस्टान आमी झाडां लायता. कारण कितें आज तुमी पळयता आमकां निसर्ग हो बरो मेळोंक जाय. कित्याक कारण आयज खंय तुमी पळयता खुबशीं झाडां मारली गेली वयता पण आयज कितें आमकां ऑक्सिजन जाय पडटा. जे आमच्या आसगांवान जो ऑक्सिजन आहा पळय तो खरोच बरो आसा. म्हणून हो ऑक्सिजन खंय तरी आमकां हेल्थाक बरो पडटा आनी हेल्थाक बरो आसल्या कारणान की आख्या सगळ्यांक हें आसता की पावसूय बरो पडटा, जानवरांकूय बरो आहा तो, सगळ्यांक बरो आसा. पण हेचेर कितें आहा सगळ्यांनी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून एक कोणी तरी लोकांनी हे करपाक जाय की खंय तरी एक झाड नाल्यार खंय तरी कितें लावंक जाय. कित्याक हो पावसाचो टायम. पावसाच्या टायमान तुमी झाडां लायत जाल्यार उपयोगी पडटा. कित्याक खूब बरो हें कित्याक मेडिसीन आयज आमी मेडिसिनाची झाडां लायल्या, खूब जिन्साची झाडां लायल्या. पण कित्याक खंय तरी हें जावंक जाय. कोणी तरी इनिशिएटीव्ह आमच्या सगळ्यांनी भुरग्यांनी जावं सगळ्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन हें लावपाक चालू केलं. थँक्यू. नाव सांग मला. माझे नाव गिरीश हळदणकर. ओके. हांव बाद्यान. हांव एक गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की तुमी हे व्हडले व्हडले पळय विला बांदूंक दितात देल्लीकारांक ते बांदूंक दिवचे न्ही. बांदूंक दितना तुमी आमची झाडां सांबाळून बांदूंक दिवपाचें तांकां. अशें न्ही सगळें कातरून उडोवन हांवें कॉन्क्रीट करप. हे आमकां झाडां धरूंक जाय. आतां आमी झाडां कित्याक लायता फुडल्या आमचे पिळगेक. इतलेंच मागता गव्हर्मेंटा कडेन आमचें गोंय धाकटुलें आमी सांबाळया. इतलें आमची वाट लावं नाका गोंयची. थँक्यू. थँक्यू. कसले झाड लायता हे पेरांचे. सो ते नाव बीन सांग. रणजित पार्सेकर आणि हांव वास्कोचो. सो आमी ड्रायव्ह दवरलो की आनी वेगवेगळे मेडिसिनल प्लांट हाडलेली आमी थोडी पेरांची हाडलेली, बदाम हाडली, फ्रूट बेरिंग जे आमचे जे जनावरांक हांगासर जे माकडांक बी थोडे आतां तुमी जाण आसतले जे माकड आतां डायरेक्ट आमचे दोंगर सोडून घरांनी वचोंक लागले. सकयल पावले घरांनी म्हणजे जे रेजिडेन्शियल प्लेसीस गांवांत पावले सकयल. सो आतां आमी चिंतले की हे पडटा एक हेच्या पयलीं आमचे कोणी विलेजरांनी आसगांवच्या विलेजरांनी केल्लेली ड्रायव्ह. सो आमी बीन फाटीं एक लास्ट टायम केल्लो परत आनी हे 1-2 वर्सांनी परतून आमी हे केलें. सो आमच्या आयज जाणटे तशे भुरगे थंय आमच्या मिडिया ते बाबड्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी आमच्या आयज आमी दोंगरार आहा सगळे. सो हो ड्रायव्ह वन ऑफ द बेस्ट जाल्लो आसा. आनी आमी झाडां अरावंड झाडां आमी अरावंड 700 to 800 हाडलेली झाडां. तितून पेरांची आसली, एक पिपळ व्हड कितें आसले, थोडे चड व्हड नासले. बाकी भिंडीची आसली, जांबळीची आसली, आमचे आमला आनी बाकीचे थोडे कितें आसले. सो अरावंड 700 to 800 आमची झाडां हाडली. सो मॅक्झिमम आमी हांगा एक 500 to 500 अरावंड आमी लायली आमी सद्या टील नाव. सो हो ड्रायव्ह जो थँक्यू आमकां सगळ्यान पयलीं आमच्या विलेजरांक जे आमकां आसगांवचे विलेजर जे आमच्या वांगडा आसले थोडेशे तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी आमी हो ड्रायव्ह एक नेटान आमी चिंतले, आमी चिंतून आसले, एक्सपेक्ट करून आसले की आमच्या वांगडा इतके लोक येतले म्हणून, जावं कितें येवपाचें आसलें कितें ना कांय आयडिया नासली. सो आमी अशेंच हांव मायकल ट्रेवर अशें आसले आमी डिसायड केलें की अशें एक आमी ह्या फाटल्यान बेगीन हें करया. सो एक्चुअली आमी लास्ट संडे करपाक जाले, चड पावस जालो म्हणून आमी पोस्टपोन केल्लो. सो आयज पावसाचोय बरें हें आसा, लोकूय येयले आनी आमकां आमी मेन म्हणल्यार थँक्यू म्हणटा सगळ्या लोकांक जे आमच्या वांगडा हांगा येयले पळय तांकां. ओके. तुजें नाव रणजित पार्सेकर म्हणटा न्हू तुवें. तर आतां फाटीं हे गव्हर्मेंटाचे तेंच्यांनी सगळो ड्रायव्ह चालू आसलो पळय फाटीं, खंय खंय लायला, एक खंय झाडां लायला तेंचे. तर गव्हर्मेंट करता तुमकां कित्याक टायम असो म्हणजे पाळी येयली खर्च करून तुमी सगळे जाण हांगा जाणटी भुरगे
येवचे पडले हांगा हेच्या बद्दल कितें म्हणटाय तूं? सो गव्हर्मेंटाक जर आमी खंय पळोवन लायला आसा तेंच्यांनी, पण आमकां दिसना तेंच्यांनी कितें लायला पळय ते लायला कशें लायले आयज आमी आख्खो डोंगर ऑलमोस्ट वास्कोचो जो एरिया आहा पळय आमी कितकोच भोंवले जाल्यार हांगा नेवे झाड कितें लायले आमी काय पळोवंक ना सांगचे म्हटल्यार. सेकंड थिंग म्हटल्यार आमी नको गव्हर्मेंट लायता जाल्यार आमी तांकां कोणाक ब्लेम करना, पण गव्हर्मेंटूच लायता आनी तेंचे थोडे कोण आमी नको कोण उजो घालतात डोंगराक जाल्यार आयज जे डोंगराक म्हणजे इतके उजो घातले अरावंड एका दिसाक 50-50-60 डोंगराक आख्खे गोंयांत उजो घालताले जाल्यार तेंकां आयज पासून तेंचो शोध घेवंक ना ते कोणाक ते धरूंक ना जाल्यार गव्हर्मेंट हांव डोंट नो ते कितें झाडां लायतात आनी ते आमी आतां जाल्यार कितें ते चोर पुलीस गेम खेळल्या अशीं. सो हे आमकां खंय तरी म्हाका दिसना तें. सो आनी हे आमचे गव्हर्मेंटूय आतां कशें जाल्लें आहा पळय तुमी आतां हे लाखांनी आख्खे गोंयांत झाडां कातरता डे बाय डे वर्सा जावं म्हयन्यानी म्हणटा पळय तशें आहा लाखांनी झाडां करतात आनी एक झाडां लायता. सो आमकां ते कितें प्रूव करूंक सोदता गव्हर्मेंट लाखांनी झाडां कातरपाचें आनी एक लाखांक दाखयता एक लाभ आनी ते लाख भर आसता अशें जावंक शकना. कित्याक पळय ते लाखांनी झाडां व्हडले व्हडले बिल्ड लॉबी येयले आनी कितें कितें येयल्या हांगा हिल कटींग आमचे झाडां डोंगराचे नश्ट करीत आहा ते आनी एक झाड लावन कांय जावपाचें ना. आनी आमी ल्हानपणी आमी पळयताले आदी स्कुलांनी झाडां दिताले हाडून आनी कितें पळय तेजो टार्गेट आसतालो की ते पळय चॅक करताले खंय लायला कितें ना तेजेर कितें ना कितें एक सिस्टम आसली की आमचे जे टिचर सर आसताले पळय ते पळयताले ती झाड लायला काय ना आनी मागीर वचून आमी वचून पळयताले जाल्यार हे झाडां लायता पळय एक व्हरोन ते झाड वचून केन्ना तरी पळयला तेंच्यांनी आयज पासून हो आमचो एक ते गव्हर्मेंटाक एक प्रश्न आहा. आनी हांव एक लास्ट सांगूंक सोदता की आमचे आख्खे गोंयभर लोकांक की आयज आमकां जो आमचो क्लायमेट जो बिगाडलेलो आसा तो 30-35%, 36% आयज जशें पंजाबाक जावं बाकीचे खंय 50 and 50 above% जाता. आयज चिंता तुमी की आयज आमकां जर इतकी गरमी जाता आयज 2024 लास्ट हेका आमी पयले आसतलो तुमी सगळ्यांनी गरमी फील केल्या आसतली कितें ना कितें ते तुमी चिंता की आयज हे जे तेजे कारण हे फक्त आमीच आसात आमचे लोक अशे न्हिदलेले सवंग करता आनी हे नाका जाल्ले डिस्ट्रक्शन चालू आसा. सपोज जर आमी आयज भायर सरान आनी असले जर ड्रायव्ह करना हांव मागता की गोंयभर लोकांकडे की तुमी अशे आमचे आयज आस्कावन केला तशें तुमचे विलेजीन तुमी करपाचे आनी प्रत्येक मनशान अशें चिंतूंक जायना की म्हाका कित्याक पडला हो बरो डायलॉग आसा लोकांक म्हाका कित्याक पडला हें लोकांचे तकलेन येवंक जायना. आख्खे गोंयभर लोकांनी चिंतूंक जाय की बाबा ही जर झाडां ना जाल्यार फाल्यां आमचे परिवारान फुडली जे जनरेशन आहा त्या लोकांक त्या भुरग्यांक फाल्यां आमी फोंडान घालतले आनी वयतले. सो हांव मागता आनी रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे भायर सरोन असले प्लांटेशन ड्रायव्ह जावं आनी कितें आनी झाडां लावपाची आनी झाडां जर कट जाता तेका निरोध करपाचो. सो देव बरें करूं. जातले प्लास्टिक काढलं मरे. right
सगळ्याक झाडां लायलेली आसा डिफरंट डिफरंट फुलांचे फ्रुट्सांचे अशे डिफरंट डिफरंट लायला. मेन आमचो हांगालो चाम म्हणटा हिरो. कसले झाड ते कसले झाड? ओके ओके हां हां. ट्रेवर रे ओपन हा ट्रेवर ओके आता पुढे म्हणते कुठे आमचो पयलीचो मनीस जेणी आमी हे इनिशिएटिव्ह स्टार्ट केले. रायट रायट रायट. जालें? या होटेल मार